मॅडम, आयज तुमी आरो ऑफिसान म्हापसा आयिल्ली आसा आनी तुमी एक झेड.पी कॅन्डिडेट कलंगूट आम आदमी पार्टी कॅम्पेन कशी चलता मॅडम तुमची? आमची कॅम्पेन बरी चलता. खूब लोकांचो आमकां सपोर्ट आसा. जशें आमी डोर टू डोर करता, मॉर्निंग इवनिंग कंटिन्युअसली वॉलंटियरांक घेवन आमी डोर टू डोर करता, तेन्ना आमकां लोक खूब सपोर्ट करता. कित्याक लोक सद्याक वाजेलेलो आसा हे BJP आनी काँग्रेस सरकाराचेर. कित्याक आयज मेरेन तेंची जी कामां जावपाक जाय ती जावंक नात. तशेंच जे कितें कलंगूट बरें जावपाक जाय तें बी जावंक ना. थोडें कितें केलां आसतलें, पूण लोक सद्याक आतां वाजेलेलो आसा. आयज खुबश्यो अश्यो घडण्यो घडटा BJP सरकार आसल्यार, त्यो सगळे लोक आयकून सद्याक बेजार आसा. सो ह्या फावटी लोकांक चेंज जाय म्हूण लोक आमकां सांगता. मॅडम, म्हजो आनी एक प्रश्न आसा. कलंगूट भाग जो आसा आनी आरपोरा भागान एक मोठें प्रकरण घडलें. 25 जाणांचो जीव गेलो एका क्लबान. एज अ झेड.पी कॅन्डिडेट तुमचे कितें विचार आहा हेजेर? आयज तुवें जो प्रश्न म्हाका केला, तर तुज्याच चॅनलाचेर एक हांवें व्हिडिओ पळयल्लो आसा, जो एक्स मिनिस्टर ऑफ BJP अशें म्हटलेलें आसा की जेन्ना आरपोरा इन्सिडंट जालोलो त्याच दिसा BJP आनी BJPचे कार्यकर्ता पार्टी करताले. सो CM तेन्ना थिंगा पावलो आनी आमचो आमदारूय पावलो. हे पार्टी करून येयल्ल्यात काय त्या सुवातेर? हेच तुमच्या चॅनलाचेर व्हिडिओ जाल्लो आसा, हे एक्स मिनिस्टरान म्हटलेलें आसा. सो जनतेन ह्या फावटी विचार करचो, कितें बरें आनी कितें ना पळय तें.